Good afternoon, everybody. I am Prakash Velip, Chairperson of ST/SC Commission. Mrs. Yogini Acharya, Assistant Director of Tribal Welfare. आयची ही प्रेस मुद्दाम आमी दवरले आसा की 10 जुलयाक सकाळचे 10 ते 5 एक आमी कॉन्फरन्स दवरलो आसा, जे रवींद्र भवन मडगांव कॉन्फरन्स हॉल आसा, हांगा जावपाचें आसा. आनी कॉन्फरन्साचो सब्जेक्ट आसा एट्रोसिटीज एक्ट हेजे अवेरनेस आनी त्याच बरोबर फॉरेस्ट एक्ट, ह्या दोन एक्टाचे अवेरनेस करपा खातीर. मॉर्निंग सेशनाक जो आसा तो कंप्लिटली फॉरेस्ट एक्ट इम्प्लिमेंटेशन हेजे बाबतींत आसा. आनी ह्या कार्यक्रमाचें उद्घाटन करपा खातीर आमचे ट्रायबल मिनिस्टर, ट्रायबल वेलफेअर खात्याचे मिनिस्टर श्री गोविंद गावडे हे उद्घाटक आसात आनी तांचे बरोबर IAS officer, Secretary Tribal Welfare Chokharam Garg हे आसतले, स्वता हांव आसतलो. आनी हे जे पार्टिसिपंट जावपी आसात ते आसात North South Collector, Deputy Collector, then all BDOs, Secretary Panchayat, तलाठी पंचायत आणि रेव्हेन्यू अंडर सेक्रेटरीज. ह्या सगळ्या nearly more than 100 officers हे कॉन्फरन्साक आसतले. आनी स्पेशल की नोट एड्रेस फॉरेस्टाच्या बाबतींत मिसीस योगिनी आचार्य आनीक सागर देविदास हे दितले. क्वेश्चन आन्सर सेशन आसतलें. फॉरेस्ट एक्टाची गोंयांत near about 10,000 application pending आसात. 10,000 applications आसा. आं, 10,000. They are under process. 10,000 different स्टेजीर आसात, they are under process. So हेजे बेगीन सुटावो जावपा खातीर हे जे ट्रायबल आनी रानां रावपी लोक जे आसा, जो 2006 एक्ट एसेंट मेवता 2006. तो सबंद देशा खातीर आसा आनी एक बरो कायदो आसा. हो कायदो केवळ ट्रायबल लोकांक आसा अशें ना. जे जे रानां रावपी prior to 2006, if their cultivation is in the forest area, this act provides them to maximum 40,000 of area to these communities, but there are certain documents are required, there is some certain provisions are there, some proofs are there. आणि हेजेर खातीर सुद्दां कशें, how, what best can be done, हेजी अवेरनेस ह्या सगळ्या ऑफिसरांक जावचें. आमचे डायरेक्टर विनान्सियो फुर्तादो आनी गोंयभर खूब अशे जेन्ना ते मामलतदार आसतना सुद्दां, एक डेप्युटी कलेक्टर आसतना गोंयभर अवेरनेस केल्लें आसा. आनी मोर डिटेल हे एकाच कडेन सगळे ऑफिसरांक तेंचें गायडन्स आसचें, कारण बीडीओ हो नोडल ऑफिसर म्हणून आमी ट्रायबल डिपार्टमेंटाक डिक्लेअर केल्लो आसा. आनी फॉरेस्ट रायटाचे तांचे कडेन खूब अशे हे हो विशय फुडें व्हरपाक तांकां तांचो रोल म्हत्वाचो आसा, डेप्युटी कलेक्टरांचो रोल म्हत्वाचो आसा. म्हणून कन्सर्न एरियेक जे स्पेशली सांगें, केपें, धारबांदोडा ह्या भागांतल्यो ज्यो केसीस चड आसात, थंयच्या ह्या ऑफिसरांक आमी आपयल्ले आसा.